जेन्ना अमित पालेकरान स्टेटमेंट केलो सकाळीं तेन्ना दनपार म्हणसर कसली स्ट्रॅटेजी करीत वेन्झी विएगस आनी तांचो दुसरो वेळीचो आमदार बशिल्लो हें कोणाक खबर ना. दृश्टिकोन वेगळो आशिल्लो. अशा वेळार जेन्ना विरोधक 7 जाण बसले आनी जे पॉलिटिकल स्ट्रॅटेजीची गजाल करता तेन्ना ती कसली स्ट्रॅटेजी ही आजून म्हणसर आमकां कळूना. ऑपोजिशन जेन्ना पॉलिटिकल स्ट्रॅटेजी म्हणटा तेन्ना हें सामकें क्लियर जाता की तांचे कडेन स्ट्रॅटेजीच नाशिल्ली, तांचे कडेन उमेदवारूच नाशिल्लो आनी तांचे कडेन एकठांय रावपाची ताकतूय नाशिल्ली. नमस्कार, येवकार तुमकां. राज्यसभे खातीर गोंयचे एक सीट आसता आनी त्या सिटा खातीर वेंचणूक कालूच जाली. काल जाली अशें म्हणटा कारण सदानंद तानावडे हे भाजपाचे जे उमेदवार आसा तांणी उमेदवारी भरली जाल्यार ओपोजिशना वतीन एकट्यानूय उमेदवारी भरूना. सो आतां क्लियर जाल्लें आसा की राज्यसभेचे खासदार गोंयच्यान जातले ते म्हणजे सदानंद तानावडे. हांव सदानंद शेठ तानावडे राज्यसभेतलो सुवात भरपा खातीर उमेदवार म्हणून नामांकीत जाल्लो आशिल्ल्यान देवाचो सपूत घेता की कायद्या वरवीं स्थापीत जाल्ल्या अशा भारतीय संविधाना विशीं हांव खरेली श्रद्धा आनी निश्ठा बाळगितलो आनी भारताचो सार्वभौमताय आनी एकात्मताय उन्नत राखतलो. राज्यसभा निवडणूक कशी जाता हें खुबशे जाणांक खबर ना आनी कोण मतां मारता. राज्यसभा निवडणूक जेन्ना जाता तेन्ना मतां मारपी वोटर हे सामान्य जनता नासता जाल्यार सामान्य जनतेन निवडून हाडून दिल्ले लोक आसता. फॉर एग्जाम्पल गोंयांत जर पळयत जाल्यार 40 आमदार आनी 2 खासदार जे गोंयकारांनी निवडून धाडल्या ते हाजें वोटींग करता. आतां 40 मदले 33 जाण भाजपा आनी ताचे मित्र पक्ष हे मेळून सदानंद तानावडे वटेन आशिल्ले आनी MP पळयत जाल्यार नॉर्थ गोवा MP श्रीपाद नायक हे भाजपा वटेन, जाल्यार सावथ गोवा MP फ्रांसीस सार्दिना हे काँग्रेसीन जर दवरिल्ले जाल्यार काँग्रेसी वटेन आसपाचे. तर जर गोंयांत मतदान जाल्लें जाल्यार गोंयच्या राज्यसभेच्या सिटा खातीर 42 लोक मतदान करपाचे आशिल्ले. ते म्हणजे 40 आमदार आनी 2 खासदार. पुणून तें जावना. हें मतदान जावपाचें आशिल्लें 24 जुलय जेन्ना विधानसभा सत्र सुरू आसता आशिल्लें आनी ताच्या खातीर रिटर्निंग ऑफिसर म्हणून आमची लेजिस्लेचर सेक्रेटरी आसा नम्रता उलमन आनी प्रोसेसूय सुरू केल्लो. आनी काल उमेदवारी भरपाचो जेन्ना वेळ सुरू जालो तेन्ना आमी पळयलें की भाजपान सदानंद तानावडे हांकां उमेदवारी जाहीर केली. ते आयले बी मुख्यमंत्री आनी बाकीच्यांच्या सांगातान तांणी येवन फॉर्मूय भरलो. पूण ओपोजिशन जे वेगवेगळ्या तरेन वेगवेगळ्या दिशेंतल्यान आयिल्ले ते एकठांय जावंक शकूना. आतां एकठांय कित्याक जावंक शकूना हें आमी तुमकां नंतर सांगतले. पूण सगळ्यात पयलीं राज्यसभा सीट खाली कित्याक जालें. सुमार 2 कारणां खातीर राज्यसभा सीट खाली जाता. एक म्हणजे मनीस रिजायन करता आनी दुसरें म्हणजे टेन्युअर एक्सपायर जाता. एरवी MPचो टेन्युअर आसता 5 वर्सां जाल्यार राज्यसभेचो जो MP आसता ताजें टेन्युअर आसता 6 वर्सां. 2017 साला 30 जुलय दिसा विनय तेंडुलकर हे राज्यसभेचे खासदार म्हणून गोंयच्यान निवडून आयिल्ले. तांचें टेन्युअर 30 जुलय 2023 साला सोंपता आनी ताका लागून ही सीट खाली उरता आनी हांगा मतदान जावप आनी नवीन उमेदवार निवडून हाडप म्हत्वाचें आसता. हे फावटी भाजपान विनय तेंडुलकराक परत चान्स न दिवपाचें ठरयलें आनी ताकाच लागून सदानंद तानावडे जे गोंयचे भाजपाचे अध्यक्ष आसा तांकां तांणी फुडें काडलें आनी तांणी आपली उमेदवारी भरली.
तेच ओपोजिशन पक्ष एकठांय आशिल्ले आनी भाजप आनी तांचे मित्रपक्ष एकठांय आशिल्ले जाल्यार भाजप आनी मित्रपक्षांनी दवरिल्लो उमेदवार म्हणजे सदानंद तानावडे हांकां पडटा आशिल्ली 33+1 म्हणजे 34 मतां। जाल्यार दुसऱ्या वटेन ओपोजिशनान जर एक उमेदवार युनिनिमसली दवरलेलो जाल्यार ताका पडटा आशिल्ली 7+1 म्हणजे टोटल 8 मतां। तर 34 विरुद्ध 8 ह्या मतांनी उमेदवार भाजपाचोच येवपाचो, पूण ते जावपाक पावना कारण विरोधक म्हणटा की आमी पॉलिटिकल स्ट्रॅटेजी केली म्हणून। आतां विरोधकांची ही खरीच पॉलिटिकल स्ट्रॅटेजी आशिल्ली की ना हें आमी तुमकां फुडल्या भागान सांगतले, पूण सद्या तरी आमी जर मतां पळयत जाल्यार भाजपाचो उमेदवार सुशेगाद कांयच चड न करता निवडून येता आशिल्लो। आमी म्हणटा की विरोधकां कडेन मतां ना ताका लागून तांणी उमेदवार घालूना। तांणी एक जॉयंट स्टेटमेंट काडलो आनी 7 जाणांनी ताचेर सयो मारल्यो। तातूंत तांणी म्हटलें की आमी जें केलां तें पॉलिटिकल स्ट्रॅटेजी, पुणून आपल्या कडेन मनीस ना किंवा आपल्या कडेन मतां ना म्हणून मतदानान देवपूच ना ही खंयची पॉलिटिकल स्ट्रॅटेजी। आमी जाय जाल्यार उदाहरणां घेवया। स्पिकराचे किंवा डेप्युटी स्पिकराचे जेन्ना इलेक्शन आसता तेन्ना क्लियर आसता की रुलींग पार्टीचोच मनीस स्पीकर किंवा डेप्युटी स्पीकर जातलो म्हणून, पूण तेन्ना सुद्दां विरोधक आपलो उमेदवार घालता आनी ताका उडयता। पूण एक स्टेटमेंट जाता की विरोधक ह्या एंटायर डेमोक्रेटीक प्रोसेसा विशयी सिरियस आसा आनी आपलो उमेदवार घालून ते दाखोवंक सोदता की आपले जे एक गट आसा तो एकठांय आसा, 7 जाण आसूं, 8 जाण आसूं किंवा 5 जाण आसूं, पूण सगळे जाण आमी एकठांय आसा आनी आमी विरोधक आसून सुद्दां रुलिंगाक घाम काडूंक शकता। आतां हो स्टेटमेंट खरें म्हटल्यार राज्यसभा इलेक्शनांतल्यान तांकां दिवपाक जातालो, उमेदवार घालपाक जातालो। 7 जाण एकठांय येवन आनी +1 8 जाण एकठांय येवन 8 मतां पडटा आशिल्ली, पुणून निवडणूक जाता आशिल्ली। पूण सद्या आमी पळयलां ते प्रमाणे बिनविरोध सदानंद तानावडे येता। विरोधकांनी ही शरणागतीच पत्करली अशी दिसता, कारण पॉलिटिकल स्ट्रॅटेजी कितलीय म्हटली तरी पूण हातूंत पॉलिटिकल स्ट्रॅटेजी दिसपा सारकें सद्या तरी भायल्यान तरी आनी जो मेरेन ते सांगिना तो मेरेन तरी आमकां कांयच दिश्टी पडना। आतां विरोधक उमेदवार घालपाक कित्याक फेल जाले हाचे विशयी विरोधी गटांतल्या कांय सुत्रांनी सांगिल्ल्या प्रमाणे जेन्ना 7 जाण बशिल्ले ताच्या पयलींच म्हणजे आम आदमी पार्टी जाची 2 मतां आसा तांणी डिसायड केल्लें की आमी राज्यसभा इलेक्शन कॉन्टेस्ट करचें ना। जेन्ना अमित पालेकरान स्टेटमेंट केलो सकाळीं तेन्ना दनपार म्हणसर कसली स्ट्रॅटेजी करीत वेन्झी विएगस आनी तांचो दुसरो वेळीचो आमदार बशिल्लो हें कोणाक खबर ना। दुसऱ्या वटेन विरेश बोरकार हांणी आदले दिसा आमकां दिल्ल्या मुलाखतीन सरळ सांगिल्लें की राज्यसभेक कितें करप हाजें डिसिजन सेंट्रली एम्पावर्ड कमिटी जी रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टीची आसा ती डिसिजन घेतले। जेन्ना सेंट्रली एम्पावर्ड कमिटी मेळूच नाशिल्ली आनी डिसिजनूय घेवनाशिल्ले तेन्ना विरेश बोरकार त्या मिटिंगेन कितें करप हें ताकाच खबर। हें सगळें पळयत जाल्यार फक्त काँग्रेसचे 3 जाण आनी गोवा फॉरवर्ड पक्षाचो 1 हे अशेंच आशिल्ले जे राज्यसभे विशीं सिरियस आशिल्ले। जाल्यार दुसऱ्या वटेन आम आदमी पक्षाचे 2 जाण आनी विरेश बोरकार हांणी आपलें मनूच तयार केल्लें की आमी कशेंय करून राज्यसभा निवडणुकेक युनायटेड ओपोजिशन म्हणून वचचें ना। आम आदमी पार्टीचे अमित पालेकर हांणी स्पश्टपणान सांगिल्लें की आमकां जेन्ना मतांच ना तेन्ना आमी ओगीच कित्याक ह्या प्रोसेसाच्या भानगडीन पडप आनी आमी पडचें ना। जाल्यार विरेश बोरकार हांणी काँग्रेसी विशयी आपली पयलीं पासूनचो आशिल्ली जी दुबाव आसा ते चालू दवरिल्ले आनी तांणी सांगिल्लें की इधर आपलो स्वताचो उमेदवार आसतलो किंवा आमी पार्टिसिपेट जावचें ना, पुणून काँग्रेसीक आमी सपोर्ट करचें ना आनी भाजपाक तर करचेंच ना। अशा वेळार जेन्ना विरोधक 7 जाण बसले आनी जे पॉलिटिकल स्ट्रॅटेजीची गजाल करता तेन्ना ती कसली स्ट्रॅटेजी ही आजून म्हणसर आमकां कळुना। सुत्रांनी सांगिल्ल्या प्रमाण विरोधक जेन्ना बसले तेन्ना असो निर्णय जालो की घडये जाय जाल्यार कोणी एक न्यूट्रल मनशाक उबो करचो जो खंयच्याच पक्षाचो आसचो ना। आतां तातूंत 2 गजाल आसा। जर खंयच्याच पक्षाचो आसना आनी न्यूट्रल उमेदवार जर उबो करचो पडलो जाल्यार ताका कमीत कमी 10% सपोर्ट आसचो पडटा। 10% गोंयच्या विधानसभेन म्हणजे 40 मदले 4 आमदार। आतां आमी पळयता की 4 आमदार खरे आशिल्ले, गोवा फॉरवर्ड पक्षाचो 1 आनी काँग्रेसीचे 3 अशे धरून 4 आमदार आशिल्ले। एक कोणूय न्यूट्रल मनशाक ते उमेदवार म्हणून उबे करपाक शकताले, पूण तें तांणी करूना कारण प्रत्येकाचें मत वेगळें, प्रत्येकाचे धारणा वेगळ्यो आनी प्रत्येकाचे ह्या इलेक्शना कडेन पळोवपाचे
दृष्टिकोन वेगळो आशिल्लो आनी ताका लागून तांणी खंयचोच उमेदवार एकमतान ते ठरोवंक शकूना. सो आमी जेन्ना पॉलिटिकल स्ट्रॅटेजी म्हणटा आनी ऑपोजिशन जेन्ना पॉलिटिकल स्ट्रॅटेजी म्हणटा तेन्ना हें सामकें क्लियर जाता की तांचे कडेन स्ट्रॅटेजीच नाशिल्ली, तांचे कडेन उमेदवारूच नाशिल्लो आनी तांचे कडेन एकठांय रावपाची ताकतूय नाशिल्ली. करीत जाल्यार आमकां एक दिश्टी पडटा की युनायटेड ऑपोजिशन हें फक्त स्वप्न आसा आनी कोणूच युनायटेड ना. युनायटेड रावतलो जाल्यार तांकां एक लिडर आसचो पडटलो. पयलीं आमी उलोवया युरी आलेमाव विशीं. युरी आलेमाव हे लिडर ऑफ ऑपोजिशन आसा, काँग्रेस गटाचे ते लिडर आसा, तरी पूण सगळ्यांक एकठांय दवरपाची तांक तांचे मदीं ना. घडये ते वेगवेगळे विशय एफिशियंटली विधानसभेच्या पटलाचेर काडटा, तरी पूण एज अ लिडर किंवा एज अ पर्सन हू हॅज एक्सपिरियन्स अशें म्हणटात ते तांचे कडेन गूण नाशिल्ल्या कारणान ते फेल जाता. दुसरे वटेन गोवा फॉरवर्ड पक्षाचे विजय सरदेसाय हांणी हाजे पयलीं दिल्ल्या मुलाखतीन सांगलां की आपूण एकला चलो रे असो वागता, आपूण विधानसभेन सरकाराक आड घालपाचें ते घालतलोच, पूण आपल्याक काँग्रेसीचेर विश्वास ना. ताका लागून घडये विजय सरदेसाय हो फॅक्टर एकठांय हाडपाक फेल जालो. तिसरो म्हळ्यार आम आदमी पार्टीचे कॅप्टन वेन्झी विएगस हांचें राजकारण सालसेतीचें आसा. तांणी आपल्या लेवलाचेर आपलें राजकारण चालूय दवरिल्लें आसा. तांणी डिसायड केल्लें की आमी ह्या राज्यसभेच्या वेंचणुकेन पडपाचें ना आनी ताका लागून ते पयस राविल्ले आसा. आनी सगळ्यांत लास्ट आनी म्हत्वाचें म्हटल्यार विरेश बोरकार हे तरणाटे आमदार, तांचे कडेन अनुभवूय ना, तांचे कडेन सपोर्टूय ना. रेव्होल्युशनरी गोवन पक्ष हो स्वताक ऑपोजिशन म्हूण पळयता आसतना एक सेपरेट ऑपोजिशन म्हूण पळयता आनी ताका लागून सगळ्यांक एकठांय हाडपाची ताक विरेश बोरकारानूय ना. आतां शेवटाक आमी एनालायसीस करता आसतना, विश्लेशण करता आसतना एक गजाल सगळ्यांत प्रामुख्यान येता, ती म्हणजे एक विरोधकां मदीं युनिटी ना. विरोधकां मदीं आपलो उमेदवार काडपाची ताक ना. विरोधकां मदीं एकमेकाक सांबाळून घेवपाची बी ताक ना. घडये ते फ्लोराचेर फ्लोर मॅनेजमेंट करून त्या विशयांचेर सरकाराक कॉर्नर करूं शकता, सरकाराक एक्सपोज करूं शकता, पूण ओवरऑल जर पळयत जाल्यार भाजपाच्या ताकी मुखार उबे रावपा खातीर जी युनायटेड ताक आसची पडटा ती विरोधकां मदीं सद्या तरी दिसना. जर तांणी राज्यसभेक उमेदवार घातिल्लो आनी तांणी जर दाखयल्लें की आमी सगळे एकठांय आसा, घडये आमी पडटले बी तरी पूण चलता, जाल्यार आमकां म्हणपा जातालें की विरोधक एकठांय आसा. विरोधक एकठांय दिसना. तुमी पळयतात खाशेली कार्यावळ ऑन युअर फेवरेट वेबसायट www.goanewsup.com. कीप वॉचिंग.